नमस्कार, म्हजें नांव शरण काटकार आनी हांव एक फिजिओथेरपिस्ट. आज हांव तुमचे खातीर कोंकणींतल्यान इन्सेंटिव्ह स्पायरोमिटर कसो वापरचो ह्या खातीर एक व्हिडिओ तयार करतां. आतां हो जावन आसा एक इन्सेंटिव्ह स्पायरोमिटर. हाजो उपयोग कितें? तर हो इन्सेंटिव्ह स्पायरोमिटर आमचे इन्स्पिरेटरी आनी एक्सपिरेटरी मसल्स म्हणजेच श्वास भितर घेवपा खातीर आनी भायर सोडपा खातीर जे आमकां मसल्स लागतात ताजी पावर आनी एंड्युरन्स वाडोवपाक मदत करता. ही पावर आनी एंड्युरन्स ह्या मसल्साची वाडयले उपरांत आमची लंग कॅपॅसिटी वाडटा आनी लंग कॅपॅसिटी वाडटकच लंगाचें फंक्शन म्हणजे ब्लड आनी ऑक्सिजन मिक्स करप हें बरें जाता आनी आमचें ऑक्सिजन सॅच्युरेशन जाका आमी SpO2 म्हणटात तें मेनटेन्ड उरता. हो स्पायरोमिटर तुमकां फार्मासींनी मेडिकल किंवा सर्जिकल डिस्ट्रिब्युटरा कडेन किंवा ऑनलायन मेळपाक शकता. म्हजे कडेन जो स्पायरोमिटर आसा ताचेर तुमकां 3 चेंबर्स दिश्टी पडटात आनी 3 वेगवेगळे कलरचे बॉल दिश्टी पडटात. प्रत्येक चेंबराचेर वेगळ्या आंकडो आसा. पयल्या चेंबराचेर 600 cc पर सेकंड, दुसऱ्या चेंबराचेर 900 cc पर सेकंड आनी तिसऱ्या चेंबराचेर 1200 cc पर सेकंड अशें बरयल्लें आसा. हाजो अर्थ कितें? जेन्ना हांव श्वास घेतां तेन्ना एक एक करून हो बॉल वयर येता, श्वास भितर ओडटा तेन्ना. आतां हांवें जर श्वास भितर घेतलो आनी पयलो बॉल हायस्ट लेवला पर्यंत हांव धरपाक शकलो ओडून 1 सेकंडा खातीर जाल्यार म्हजी लंग कॅपॅसिटी ही 600 cc अशी जाता. 2 बॉल बरोबर धरपाक शकलो ओडून जाल्यार 900 cc अशी जाता आनी तिनूय बॉल बरोबर जर हांव ओडून 1 सेकंडा खातीर धरूंक शकलो जाल्यार म्हजी लंग कॅपॅसिटी ही 1200 म्हणजे 1200 cc पर सेकंड अशी जाता. 2 सेकंड धरली जाल्यार 2400 cc असो ताजो अर्थ जाता. इन्सेंटिव्ह स्पायरोमिटर कसो वापरचो हें पळोवया. हो इन्सेंटिव्ह स्पायरोमिटर वापरता आसतना कांय गजाली तुमी लक्षांत घेवपाक जाय. पयली गजाल, इन्सेंटिव्ह स्पायरोमिटर हातान धरता आसतना सदांच सरळ धरचो. तो टिल्ट करचो न्ही, वांकडो धरचो न्ही. वांकडो धरिल्ल्यान जे आंकडे तुमकां हांगा मेळटले ते रिडींग तुमकां सारकें येवचें ना. दुसरी गजाल, एक बरें कम्फर्टेबल पोजिशन घेवन बसचें. तुमी कदेलार बसूं येता, बेडार बसूं येता, तुमकां जंय कम्फर्टेबल दिसता थंय तुमी बसूं येता. तिसरी गजाल, तुमी जेन्ना श्वास घेतात तेन्ना तोंडानूच घेवचो, नाकान घेवप ना. ट्यूब तोंडान धरता आसतना वोट ट्युबाच्या अवती भोवती टायट धरचें, घट्ट धरचें. खंयच खांच उरपाक दिवं नाकात ओठा मदीं. सो ह्यो गजाली लक्षांत घेवन आमी मुखार या आनी इन्स्पिरेटरी मसल्स म्हणजे श्वास भितर घेवपाची मसल्स कशी ट्रेन करची हें पळोवया. इन्स्पिरेटरी मसल्स ट्रेन करता आसतना स्पायरोमिटर असो धरचो. 2-3 नॉर्मल ब्रेथ घेतले उपरांत म्हणजे 2-3 नॉर्मल श्वास घेतले उपरांत एक डीप श्वास, एक लांब श्वास भितर घेवचो आनी भायर सोडून जातकच ट्यूब तोंडान धरून श्वास भितर ओडचो. पळयात कशें तें. तुमी पळयलां आसतलें की जेन्ना हांवें श्वास भितर ओडलो तेन्ना तिनूय बॉल वयर आयले आनी हायस्ट लेवला पर्यंत उरले आनी ती जवळ जवळ 2 ते 3 सेकंड हांवें ते बॉल तशेंच हवेन ओडून धरले. आतां तें जर कॅल्क्युलेशन आमी करत जाल्यार 1200 cc इंटू 3 सेकंड म्हणजे 3600 cc सुमार म्हजी लंग कॅपॅसिटी आसा असो ताजो अर्थ जाता. तुमी जेन्ना नव्यानूच स्पायरोमिटर यूज करून एक्सरसायज करपाक पळयतले तेन्ना कदाचित पयल्या फावटी किंवा पयले 1-2-3 दीस एकूच बॉल वयर सरता अशें तुमकां दिश्टी पडूंक शकता. अशे तरेन हें नॉर्मल. जशें जशें तुमी ट्रेनिंग करतले तशी तशी तुमची इम्प्रूवमेंट जातली. जशी जशी लंग कॅपॅसिटी वाडटा तशें तशें मुखावयले 2 जे बॉल आसात ते इल्ले इल्ले करून वयर चडूंक लागतले. सो अशें जाल्लें पयल्या दिसा हांव करता तेन्ना एकूच बॉल वयर सरता म्हणून चिंता करपाची गरज ना. तें नॉर्मल. जशें जशें तुमचें ट्रेनिंग जातलें तशी तशी इम्प्रूवमेंट दिसून येतली. जेन्ना तुमी
स्पायरोमिटर यूज करतात तेन्ना जेन्ना हो बॉल वयर सरता तो हवेन उखलून धरपाचो प्रयत्न करप, रोखडोच सोडप ना, अशें करूं नये. तो बॉल डीप श्वास घेवन, लांब श्वास घेवन वयर धरून पळोवचो, अशे तरेन. प्रत्येक प्रोसिजरा उपरांत, प्रत्येक फावटी श्वास घेतले उपरांत आनी हे बॉल वयर धरले उपरांत तुमी 2-3 मदीं नॉर्मल ब्रिदींग करचें, 2-3 नॉर्मल ब्रेथ घेवनूच परत रिपीट करचो प्रोसिजर. अशें केल्ल्यान तुमकां पुरो जावचें ना किंवा धाप लागची ना. आतां आमी पळोवया एक्सपिरेटरी मसल्स, म्हणजेच श्वास भायर सोडटा ती मसल स्पायरोमिटर घेवन कशी ट्रेन करप. हें करता आसतना स्पायरोमिटर उरफाटो धरप आनी श्वास भितर पयलीं जसो आमी घेताले तसोच भायर सोडप, म्हणजे स्पायरोमिटरान फूक मारप. हांव करून दाखयतां. एक लांब श्वास घेयात आनी लांब श्वास सोडटा आसतना तोंडान पायप धरून स्पायरोमिटरा भितर फूक मारात. तुमी पळयलां आसतलें की म्हजी इन्स्पिरेटरी मसल्सा परस म्हजी एक्सपिरेटरी मसल्स कमी पावर आसा, तांची स्ट्रेंथ कमी आसा. म्हणूनच हांव जेन्ना इन्स्पिरेटरी मसल्स ट्रेन करतालो, श्वास भितर ओडटालो तेन्ना तिनूय बॉल वयर येताले आनी जेन्ना हांव एक्सपिरेशन करतालो, म्हणजे श्वास भायर सोडून तातूंत स्पायरोमिटरा भितर फूक मारतालो तेन्ना 2 किंवा एकूच बॉल वयर येतालो. हो एक्सरसायज करता आसतना तुमकां जर खूब पुरो जाल्ल्या भशेन दिसलें जाल्यार तुमी ताबडतोब ब्रेक घेवचो आनी नॉर्मल ब्रिदींग करचें. हो एक्सरसायज करता आसतना तुमकां कसलीच दूख येवंक जायना, डिस्कम्फर्ट तुमकां दिसपाक जायना. स्पायरोमिटर तुमी दिसांतल्यान 3 फावटी वापरचो. प्रत्येक फावटी, प्रत्येक व्यायाम एक 10 ते 15 फावटी करचो. जर तुमकां धाप लागता अशें दिसत, पुरो जाता अशें दिसत, एक्झॉस्ट जाल्ले भशेन दिसत जाल्यार तुमी एक सेशन स्किपूय केल्यार जाता. कोवीड पेशंटांनी हो एक्सरसायज करूं येता. हांवें आजचो व्हिडियो हो मुद्दाम ह्या वेळार काडला कारण सद्या कोवीड महामारी चालू आसा आनी खुबशे पेशंट घरा कडेन बरे जावन येतकच तांकां धाप लागप, पुरो जावप, श्वास घेवपाक त्रास जावप, हे सगळे प्रॉब्लेम्स आदळटात. आनी त्या वेळार अशे तरेचो स्पायरोमिटर तुमी हाडून जर व्यायाम केलो जाल्यार तुमकां खूब फायदो जातलो. एसिम्टमॅटीक पेशंट्सांनी रोखडोच हो व्यायाम सुरू करूं येता आनी सिम्टमॅटीक पेशंट्स जांकां हॉस्पिटलायजेशन लागता किंवा तांकां दुसरे हेर तरेचे त्रास आसात तांणी एक्टीव इन्फेक्शन कमी जाले उपरांत हो एक्सरसायज सुरू करूं येता. ह्या व्हिडियोची तुमकां सगळ्यांक मदत जातली अशी आस्त बाळगितां. तुमकां सगळ्यांक बरें आयुश्य, आरोग्य आंवडेतां. देव बरें करूं.